नागरिकता असलो आणि इकबाल सय्यद आणि मेशूद डिकोसा म्हळ्यार तुमी फॉर्म भरले. आज तुम्ही अचानक ते फॉर्म फाटी घेतले कित्या खातीर? शी विड्रॉवल टायम हो काल सांजच्या 3-4 म्हळ्यार तो काबार जालो. तरी आसतना विड्रॉ करूं नाशिल्लो. आयज जेन्ना म्युनिसिपालिटीन आयलो तेन्ना तरी आसतना म्हाका आय वॉज 100% कॉन्फिडंट दॅट आय एम विनींग द इलेक्शन ऑफ वायस चेअर. तातूंत दुबाव नाशिल्लो. पूण जेन्ना प्रिजायडींग ऑफिसर जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर सर हा मिलिंद बाब ताणें अनावन्स केलें की एक नोटिफिकेशन बॅलेटाचेर वोटींग जावचें ना आनी वोटींग आतां हँड रेजिंगाचेर जातलें. हाज्या पयलीं आमी बॅलेटाचेर वोटींग घेतलां आनी बॅलेटाचेर वोटींग घेतलेलें जाल्यार म्हाका 6 मतां पडपाची. 6 वर्सीस 4. आतां कोण 6 ते हांव सांगना, तांकांय म्हाका नांव ताची लीक करपाची ना. पूण हाल्या तर आमी हँड रेजिंगाक घेतलेले जाल्यार हांव त्याय कावन्सिलरांक प्रॉब्लमान जाता आशिल्लो जांकां पार्टी लागता सो जाका आमदाराचे अंडर ते आहा. सो तांकांय म्हाका प्रॉब्लमान घालपाक नाका आशिल्लें. सो बेटर वे आमी ते विड्रॉ केले फॉर्म आनी हँड रेजिंगाचेर म्हाका इलेक्शनार हांव फॉर्मूच भरना आसलो. हांवें फॉर्म भरलेलें की बॅलेट वोटिंगाचें आसतलें आनी जेन्ना बॅलेटाचेर वोटिंगाचेर इलेक्शन जाता तेन्ना 100% 6 वर्सीस 4 जावन हांव वायस चेअरपर्सन निवडून येता आशिल्लो. तातूंत दुबाव नाशिल्लो कारण म्हजे कावन्सिलर तशें आशिल्ले. हांवें म्हज्या 6 कावन्सिलरांक विचारलें की आमी कितें करुया काय म्हणून. सो तांचे प्रॉब्लम आशिल्ले हात वयर काडपाक इन पब्लीक. सो हांवें ते विड्रॉ केल्ले फॉर्म आनी इकबाल सय्यद म्हणटा ताज्यान म्हजें कांय वायटपण ना. हांवें फक्त तो एक BJPचो कावन्सिलर एक फॉर्म भरता ताका अनअपोज जिखपाचें ना अशें म्हणून हांवें फॉर्म भरलेलें. पूण आयज जेन्ना हँड रेजिंगाचो इश्यू येयलो हांवें फॉर्म विड्रॉ केला आनी हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. मुखार एक 15 दीस उरल्या म्युनिसिपालिटी कोड लागपाक. सो 15 दिसां भितर ताणें एक बरें कार्य करचें. जे पयलींचे वायस चेअरपर्सन आशिल्ले तांकां कित्याक देंवयला, कित्याक ताका कावन्सिलरांनी तांच्या सायन मारून नो कॉन्फिडन्स हाडला हें सगळें सांगेकारांक खबर आहा. सो ताजे भशेन इकबालान करचें न्ही आनी इकबाल करचो ना हें म्हाका विश्वास आहा. आनी इकबाल म्हणटा तो पयलीं जे वायस चेअरपर्सन जाल्लो आहा. सो सत्ता म्हणटा ती माथ्याक मारपाक जायना, ती मेन्याक मारपाक जायना. मेन्याक मारले म्हणटा तुजे सत्ताधारी कावन्सिलर सुद्दां तुका नो कॉन्फिडन्स हाडून देंवयता. सो इकबालाक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी हें कावन्सील उरला ते 15 दीस बरे भशेन चलोवया. जे आमचे वगड सांगे म्युनिसिपालिटी घडामोड कित्याक लागून चलता? कित्याक 7 जाणांनी संगमेश्वर नायकाचेर अविश्वास थारावलो. त्या नंतर ज्या 7 जाणांनी अविश्वास फाटी घेतलो आनी तेजे नंतर संगमेश्वर राजिनामा दिलो आनी आज ही परिस्थिती येयली 2 म्हयन्या खातीर किंवा 1 म्हयन्या खातीर वायस चेअरपर्सन हे बेटर पोजिशनाक आन्सर करपाक सांग्यावेलो आमदार आसतलो. कारण ह्या आमदाराचें कावन्सील तांच्या 4 जाणांनी जेन्ना आमकां सांगलें आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडुया. हांव एज अ ऑपोजिशन कावन्सिलर हांव रुमाल आनी फौजी आमची जबाबदारी. कारण तो वायस चेअरपर्सनूय मस्ती करतालो. तो तांकां कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनाशिल्लो, आपल्याक जाय तशें करतालो. ही तांणी रिजनां भरपूर सांगल्या आनी जेन्ना तेणी नो कॉन्फिडन्स हाडलें गोंयभर बोवाळ जालो तेन्ना सुभाषान तांकां आपोवन सांगलें नो कॉन्फिडन्स फाटी घे, आपूण ताका राजिनामो दिवपाक लायता, तुमकां तो नाका जाल्यार. सो संगमाक तांणी राजिनामो दिवपाक लायलो आनी संगमाक काडून आतां इकबालाक रिप्लेस केला. पूण संगमाक एक्चुअली काडपाचो फाटल्यान रिजन कितें हें आयज आमदारान जावं बाकीच्या कावन्सिलरांनी आन्सर करपाक जाय. आमी ऑपोजिशन म्हणून सायन मारला कारण तो कोणाक कॉन्फिडन्स आमकां तर घेनाच आशिल्लो बरें आहा, तांकां सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवप ना. सो हें जावपाक नाका आशिल्लें. कितें आहा 15 दीस उरल्या, म्हाका कोणाक वायट म्हणपाचें ना. ते ऑल द बेस्ट म्हणटा इकबालाक आनी मुखायले 15 दीस जे कावन्सील उरला ते इकबालान बरे भशेन चलोवचें.